शामू, खबर ना ह्या हुवारापासून आमकां सुटका केन्ना मेळटली. देवाच्या कोपापासून कोण आमकां वाचयतलो? ना ना, हो देवाचो कोप न्हय रामू, हो आमच्या लोभाचो दुश्परिणाम आसा. लोभाचो दुश्परिणाम? पूण तो कसो? आमी सुवार्थाक लागून रानां मारून आनी न्हंयो घुंवडावन शेतां आनी घरां घडयलीं. हाका लागून उदकाक व्हांवपाक उणी सुवात मेळटा आनी निमाणें उदकाचो पावंडो वाडिल्ल्यान हुंवाराची स्थिती तयार जाता. पूण आमी वाचप कशें? आमी न्हंये देग दर्यावेळेपासून उण्यांत उणें 250 मीटर पयस घरां बांदूंक जाय. हुंवाराची शक्यताय आशिल्ल्या सगळ्या वाठारांनी उदका निचऱ्याची फावो ती वेवस्था करूंक जाय. आमी घरां खंय बांदची? पळय रामो, आमी घर वा गांव हुंवाराच्या पावंड्या परसूय उंचेले सुवातेर बांदूंक जाय. हो हुंवार व्हड लुकसाणेचोच. हय, पूण हुंवाराचो लावूय आसा. हुंवारी वाठारांत हुंवाराचें उदक आपणा वांगडा पिकाळ माती हाडटा. हुंवाराचें उदक गेल्या उपरांत ही माती विस्तृत वाठारांत पातळटा. ही माती खूब पिकाळ आसता रामू. न्हंयेच्या तळे वाठारांत पीक बरें येता. हय रे शामू, पूण हुंवाराक लागून उदका पावंडोय तर वाडटा. हय, सारकें सांगलें तुवें रामू. पूण जर हुंवाराक लागून लुकसाण जाता जाल्यार लावूय तर आसात. हय शामू, आमी सारकी पावलां मारून हुंवाराच्या प्रकोपा पासून वाचूं शकतात. खरें उलयलो. हांव संकल्प करता ही म्हायती सगळ्या मेरेन पावयतलो आनी मेळून हे उपाय चालीक हाडटलो. आतां कशें जालें?